हालेलुया. आमी एक घडी बरो दोळे धांकया. आमी जेजूक पळया आमच्या आत्मीक दोळ्यान. सगळींचे बापा आमी तुका आर्गां दिता. तुवें आज सामको एक वेळ फावो केले तुजें उतर शिकोवंक आनी उतर जाणा जावंक आनी तें उतर आमच्या जिणेंत घालून आमी तें ताजें फळ जोडोवंक तूं आमकां शिकयताय. आनी तुवें सगळें नवें केलें, नवें शिकोवन दिलें. आज आमी सत म्हणटा तुवें कितें केलें आनी तें आमच्या जिणेंत घालून आमचें जिणी बदलून तुज्या वाटेर आमकां चला अशें तूं आमकां शिकयताय. देखून तुवें तुजोच पवित्र आत्मो आमकां दिलाय. पवित्र आत्म्या तूं आमकां शिकय ही सर्गींची सतां आनी तें आमी पाळीचें आनी आमी सत मानीचें आनी आमी कार्य रुपांत घालूंक तूं आमकां आदार दी. बापा हें प्रार्थना जेजूच्या नांवान आमी करता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आतां ब्रदरान कितें भोवार्थ सांगलें, भोवार्थ विशय शिकयलें आनी कितें उलोवंक जाय देवाच्या उतरा प्रकार उलोवंक जाय. कित्याक आमच्याच जिबेचेर आसा आमचें मरण आनी जिवीत. आज म्हणूंक जायना देवा म्हाका हें दी, म्हाका तें दी. तो सांगता तुका सर्व दिलां हांवें. कितें भौतीक आनी आत्मीक दोनी दिलां. पूण ताणें भौतीक पयलें दिलें कित्याक आमकां कूड ताणें रचली आनी कुडींत ताजो आत्मो गेलो. देखून आज ब्रदरान शिकयलें हांव आत्मो. आमकां दिसना आत्मो दिसना पूण कूड दिसता. पूण आत्म्यान कांयच करूंक जायना ह्या संवसारांत. देखून आमकां कूड जाय. कूड आसल्या मेरेनच आमी चलता आनी कितें काम करता. एक चलचें वाहन म्हळ्यार घर आनी एक वाहन म्हणल्यार दोन जाता. एक घर तें आमी एक कूड आसा घर. कूड आसल्यार मात आमी काम करयात. आत्म्यान कांयच करूंक जायना. पूण देव आत्मो देवाकच कांय करूंक जायना ह्या संवसारांत. तो सिर्फ उलयता. उलोवन ताणें काम केलां. कित्याक उलोवन ताणें सृश्टी रचल्या. उलोवन कित्याक ते शब्द उलयलो आनी रचणी जालें. रचन म्हणटात न्हू. रचन म्हळ्यार क्रिएशन जालें. देखून ताणें उलयलो. तो उलयता देव. देखून तो करिना, हातान करिना, पांयान करिना ना, हातान कित्याक जाय कित्याक तो देव आत्मो. देखून तो उलयता. देखून आज हें क्रिएशन केल्याक एक मनीस जाय सांबाळूंक. ताका झाडां लावंक, झाडांक काडोवंक आनी फळ काडोवंक, फळ खावंक, परत्यान बीं घालूंक, परत्यान झाड परत्यान खावंक म्हणून देवान एक क्रिया केला. म्हळ्यार आमी करूंक जाय. पूण आत्म्यान तें करूंक जायना. आतां आत्म्यान करता जाल्यार देवाक आमकां रचाचें म्हण गर नातलें. देखून आत्म्यान आसल्यार पूण तें रचन कोणाक ताका कांय खावंक ना, पिवंक ना, ताका गर नातली. देखून ताणें सगळें रचलें आनी ताज्या सारकेचें आमकां केलां. कित्याक तो आत्मो आनी हांव आत्मो. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमकां ताज्याच रुपाचें केलां. आमी एक उतर घालया. उत्पत्ती 1 आनी 26. 26. आणि देवान म्हळें आमच्या स्वरूप असो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करूया. प्रेज द लॉर्ड. आतां देवान म्हणलें आमच्याच सारक्याचो आमच्याच रुपाचो मनशाक करुया. मनीस. आतां मनीस म्हळ्यार तो पृथ्वीर येयली नाजाल्यार तो स्पिरीट. मनशाक करुया. इमेज म्हळ्यार इमेज केलें ताज्या रुपाचें म्हळ्यार इमेज. देखून हो दिसना
पूण आतां मनीस दिसता कुडींत तावन. पूण तो काही मनशाकय तेज्याच रुपार केला आत्मो आनी तेज्या सारकेचो केला. पूण ताणें आमकां कूड दिल्या, मातयेची आमकां कूड केली आनी दिली. आनी कितें ताणें चिंतलें म्हळ्यार जेरस उत्पत्तीन 1:26 सांगता आमकां ताज्या सारक्याचो ताज्याच रुपाचो करुया, करूं ना. पूण 27 म्हणटा आमकां ताणें केलें, आत्म्यान केलें. देखून आमकां कळटा देव आत्मो म्हणून. जेजूस सांगता देव आत्मो. जॉन 4:24. 24. वय देव आत्मो देखून ताका प्रेज द लॉर्ड. वय देव आत्मो. वय मग देव आत्मो जेजूस सांगता. त्या समारिटाच्या स्त्रियेक तो सांगता देव आत्मो. आतां आमकां कळटा देव आत्मो देखून आमकां ताच्या रुपाचें केलां, ताच्या सारकेचें केलां, तर आमी आत्मो. पूण आमकां कूड दिल्या. कूड वेगळी वेगळी, एक सगळ्याची कूड एकच सारकी ना. पूण आत्म्यान आमी सगळे एकच, कांय भेदभाव ना. कितलोय तो ब्रेस्त आसूं दी, कितलो तो दुबळो आसूं दी, पूण आत्म्यान एकच, कोणीय येना, भेदभावच ना. देखून देव तशेंच देवान आमकां केलां. आयज आत्मो, सैतानी आत्मो, देवी आत्मो आनी आत्मो. पूण आमकां एक कूड आसता, तांकां कूड ना, तांकां कांय करूंक जायना. देखून तांणी कूडच घेवची. ह्या संवसारांत येयची जाल्यार ताका कूड घेवची, नाजाल्यार ताका कांयच करूंक जायना. देखून तो प्रवादी मुखांत उलयता, मनशा मुखांत उलयता आनी कितें करीचें आनी कशें जातलें आनी तुमी म्हाका म्हजे कायदे पळोवंक जाय, म्हजे उतार पळोवंक जाय आनी तुमी जियात तेलात. देखून ते आमकां ओल्ड नियमांत आमकां शिकयलां कायदे पळोवंक जाय. कितेंय करूंक जाय जाल्यार कायदे म्हळ्यार ते कायदे केले आनी ते पाळूंक जाय आनी पाळ्ळ्यार मात तुका फळ मेळटलें. पाळिना जाल्यार शिराप. ब्लेसिंग म्हळ्यार बेसांवां आनी शिराप. देखून बेसांवां आनी शिराप आनी ते कितें उलयता तें तुका मेळटा. देखून आतां ब्रदर शिकयलें म्हळ्यार म्हणजे जिबेचेर आसा तें पावर, म्हजेर आसा. आमकां गोत्तू ना, आमी कशेंय उलयता, कितेंय उलयता. कित्याक आमी संवसारांत जाता आनी संवसारांत दिसतें उलयता. आमी सैतान आमकां तशेंच म्हणटा, तूं तशेंच उलय, कितें पळयता तेंच उलय, देवान कितें केलें तुका कितें दिसता. पूण आज आमकां बायबल म्हळ्यार देवान कितें केलां आमकां कळटा. आतां ब्रदर सांगलें म्हळ्यार आमकां गूण केलां. केदाळ केल्लें गूण? तुमकां हिलींग केलां मग? हिलींग केलां ब्रदर? केदाळा केल्लें? केदाळ कितल्या वर्सां पयलीं? 2000 वर्सां पयलीं. आतां तूं आतां जल्मलें, कितले वर्सां जालीं तुका? एक 24. तर 24 वर्सां तो 2000 वर्सां. आतां 24 वर्सांचेर कशें तुका हिलींग केलें म्हणलें? देखून तें आमकां समजूंक जाय. त्या दाडांनी बायबल एकदम रुचीक जाता आनी आनी शिकया म्हणून येता. देखून आतां बद्दल सांगलें भोंवडटान आनी सगळी आत्मीक देणी, हे भौतीक देणी दिवनान, आत्मीक देणी दिल्यान. भौतीक देणी आमी वचून घेवचे, कित्याक उदक आमी हाडूंक जाय, वारें आमी वेळता आनी कितें जाय जाल्यार आमकां घेता ती भौतीक देणी. आमच्या पोटाची गरज आसा, कुडीची गरज आसा, आमकां सगळें ताणें पयलेंच दिलां. पूण आत्मीक देणी गोत्त ना कितें म्हणून. आमकां ताणें मोग दिला, आमकां ताणें हिलींग दिलां, आमच्या बेसांवां दिल्यान, आमकां ताणें अभिशेक केला, आमकां ताणें संपत्तीन भरलां. कित्याक? ताणें आमचो मोग केल्लो म्हणून, आमी ताका वळखल्या म्हणून. आमी पत्के आशिल्ले. कोणी आसात की पाताक करूना म्हणून हांगा? कोणी आसात? आसात तुमी? कोणी आसात पाताक? सगळ्यांनी पाताक केला. देखून देव सांगता पाताक केला वय, तो मनशाचो पातकाचो मोग करता, पूण पाताक नाका ताका. पाताक तो द्वेशीता. देखून तो जेजू आयलो देव जावन ताका संवसारांत जिवंक जावंकूच जायना. ताणें पयलेंच ताचें वचन दिलां, तें वचन तो मोडिना. आनी देव बद्दल सांगलें म्हळ्यार तो भोंवडत म्हळ्यार तो काय म्हणटा विश्वासी, ताचें उतर तो मोडिना, केदारच मोडिना. खंयचेय आमचो वसा देवाच्या उतराक तो मोडिना, ते प्रकार केला ताणें. देखून जेजू म्हणटा तुमी तशें जावंक जाय. म्हणजे बापायन कितें उलयलां हांव उलयतां तशें
तुमी हांवें कितें उलयना तुमी उलोवंक जाय देखून आज आमकां पवित्र पुस्तक सांगता जेजून कितें म्हणलें तें करा प्रोफेतांनी कितें म्हणलें तें न्ही जेजून कितें म्हणलें जेजून म्हणलें तुमी म्हज्या उतरान चला सदांय आज न्ही एक न्ही दोन दीस न्ही सदांय ताच्या प्रकार चला आनी ताका सत मेळटलें उतर आमकां शिकल्यार न्ही सत मेळटा आतां आमकां गोतून जातलें जेजून म्हाका गूण केला म्हणून जेजून म्हाका आशिर्वादान भरला म्हणून आज म्हाका कळ्ळें कित्याक स्टडी केलें म्हळ्यार बायबल स्टडी वाचून कांय जायना आमकां बायबलाचें सांगात बसूंक जाय स्टडी करूंक जाय एकच स्क्रिप्चर घडये घडये रिपीट करतना पवित्र आत्मो आमकां शिकयता आनी तें वेळा उतर आमकां समजता त्या वेळा आमी तें उतर कार्यात गेल्यार आमकां तें प्रतिफळ मेळटा देखून जेजू म्हणटा म्हज्या उतरा प्रकार तें उलया देखून आयज पळय तेंच उतर आयकतात तें काम करतात नाजाल्यार आमची मागणी आसा पळय दी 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 म्हणून कितें दी आमकां आतां समज एकलो ल्हान भुरगो आसता इस्कॉलाक वता शिकना मस्ती करता होमवर्क करिना आनी एग्जामेंट वेळार मागून दिमी घालून जेजू लागीं मागता पळय मोरये लागीं मागता म्हाका पास कर पूण जेजू लागीं मागता मेळना ताका मेळूंकच मेळना पूण तो वेता खंय मोरये लागीं वय आमी सगळे मोरये लागीं वता की ना सगळे मोरये लागीं वता चड जाण आतां मेजॉरिटी आमी जेजू लागीं वचना मोरये लागीं वयता देखून मोरी कितें म्हणटा म्हजो पूत कितें सांगता तें कर म्हजे लागीं कांय ना तुका दिला उतर ती चावी दिला म्हळ्यार उतर चावी ती चावी घाल आनी तें ओपन कर देखून तें तुका मेळ्ळां देखून आतां देव कांय दिना आतां देवान दिलां तर आमकां कशें मेळचें आमकां आतां आमकां भलायकी जाय कशें मेळचें आमकां आमची संपत्ती कोणें लुटल्या आमकां परत्यान जाय कशें मेळचें देखून जेजू शिकयता पयलें तुमी मन बदली करा कशें मन बदली करचें ताजे उतरा प्रकार संवसाराचे उतरा प्रकार न्ही आमी सांगता संवसारांत आसा पॉजिटीव नेगेटीव म्हणटा पण पॉजिटीव नेगेटीव वय ते संवसाराचे प्रकार पॉजिटीव म्हणल्यार आमकां देवाचे उतरा प्रकार नेगेटीव म्हणल्यार संवसाराचे उतरा प्रकार डॉक्टर कितें रिपोर्ट दिता संवसाराची देवान कितें रिपोर्ट दिला सर्गीची देखून सर्गीचे रिपोर्ट केदळय रॉंग जायना 100% तें ट्रूथ कोणी बदलूंक जायना तें ट्रूथ कदळे बदली जायना म्हळ्यार ट्रूथ म्हळ्यार सत पूण डॉक्टराचो रिपोर्ट आज म्हणटा फाल्यां एक बदली जाता डॉक्टर म्हळ्यार ते एक फॅक्ट म्हळ्यार ते न्यूज डॉक्टराचो रिपोर्ट पूण आनेकलो आसा तो सांगता फोटीन मारता ती काम फोटीन ताका नांवय पडलें फोटीनचो बापूय म्हणून देखून तो फोटीन मारता ते देवाच्या उतरा विरोध उलयता आतां आमी पताक करता वय पताक करता वय की ना सगळें पताक करता पताक म्हळ्यार कितें सगळे म्हणटात पताक केलें पताक म्हळ्यार कितें आं प्रेज द लॉर्ड ते पताक म्हळ्यार देवाच्या उतरा विरोध उलयता ते पताक आतां आमी समजा कर्णेन पताक केला ताणें व्याभिचार केला पताक केला ताणें ज्यूश मारला पताक केला ताणें चोरी केला तर पताक केला ते ते तीन मेन पताक आमी पळोवन सांगता बाकीचे आमी इग्नोर करता म्हळ्यार आमकां सांगतात न्ही पताक महापताक आसा की ना पताक महापताक आसा की ना ही गरजेन शिकयतात पताक आनी म सगळे एकच पताक म्हळ्यार पताकच म्हळ्यार देवाच्या उतरा विरोध उलयता तोच पताक करता कित्याक जेजू म्हणटा म्हज्या गायनी तूं गूण जालाय तर आमी कितें म्हणूंक जाय जेजू तुज्या गायनी हांव गूण जाला तर आमी कितें म्हणटा जेजू म्हाका तूं गूण कर वय देखून तें देवाच्या उतरा विरोध तें जावन आतां पताक देखून आमकां कांय मेळना
देखून आमी उतर उलयतना ते चिंतून उलोवंक जाय, कित्याक ते कळतान येता ते उतर तें जाताच. आतां ल्हानशा भुरग्याक शिकना म्हणटा तो दड्डा बड्डा दड्डा बड्डा म्हणटात की ना, तो दड्डा बड्डा करतलो व्हड जाता उपरांत. देखून ते कितें उलयल्लें उतर तें काम करता. आतां तो दड्डा या बड्डा या कितें आसूं तेजो ताका ना तूं बरो शिकताय, बरो बरो उत्तीर्ण मार्क घालता, 0 मार्क गेल्यार ना तुका 100% मार्क मेळ्ळ्यात ते सांगता न्ही. ताका एक उतर तें काम करता आनी तें उतर तेजें लागता आनी तें कित्याक उतर गेल्लें तें कार्य करनासतना पाटी येयना. पूण आज न्ही 10 वर्सांनी ते रिजल्ट कळटा. आतांच रिजल्ट ना, कित्याक बिया प्रकार आमकां फळ मेळटा. खंयचें बी घालताय तें फळ मेळटा. आंब्याचें बी घाल्यार आंबोच मेळटा, काजूचें बी घाल्यार काजू मेळटा, भात घाल्यार भात मेळटा. पूण आंब्याचें बी घालून आमकां चिक्कू जायचे म्हूण मेळना. देखून आमी कितें करता, आमकां चिक्कू जाय आंब्याचें बी घालता. देखून तेच आमचे फरक. देखून जेजू म्हणटा पयलें येवन तो संवसारांत आयलो, मनीस जावन आयलो, पयलें वचन ताणें रिपेंट म्हणलें. रिपेंट म्हळ्यार मना बदली करा, मना बदली करा. खंयचें मना बदली करा? पयलें काडा टिचींग, आतां नवें टिचींग घेया. आतां आमचें पयलें टिचींग आमकां काडूंक कश्ट मारतात, कित्याक तेंच जायचें आमकां. आतां नवें नाका, कांयच नाका. आतां पयलें एक फोन आसलो, कितें फोन, ल्हानशे फोन आसतले वय मू. आतां व्हडले फोन येयल्यात. ना ना म्हाका ल्हानसो पुरो, कित्याक हातूंत मस्त फॅसिलिटी, म्हाका वॉट्सअप आनी कितें जायचें जाल्यार करियत. देखून म्हाका टच घेवन बसतलो तो फाटींच उरता. पोरणे म्हळ्यार नवें आयलें, नवें म्हळ्यार तें नवें सांगाता वेता आनी नवें करेंट करता. देखून तशेंच जेजूचें उतर तो सांगता पोरणे टेस्टामेंटाचें लॉ दिल्लें तुमकां, कायदे दिल्ले, नियम दिल्ले. ते नियम आतां हांवें पाळल्यात, आतां तुवें पाळचे ना. आतां तुका हांवें म्हज्या उतरा प्रकार कळचे. आतां सत म्हणचें, हांवें कितें केलां सत म्हणचें, विसारचें न्ही. जेजून तुका गूण केला, वय आर्गां जेजू तें म्हाका गूण केल्ल्याक, तें मन बदलयता. पूण दिसना दूख आसता, हो चलोवंक जायना. देखून तो सांगता तूं काल म्हाका फटी मारूंक शिकयताय. तो सांगता ना हांव फटी मारिना, कित्याक देवाचें उतर म्हणटा जेजून सांगलें, हांवें सांगूं ना. कित्याक ते कोण प्रिचर आसात पळय ते कशें आसूं दीत, कितें आसूं दीत, कितेंय करून दीत, कितेंय नसून दीत, कितें. पूण देवाचें उतर तें सत आनी तें कार्य जाता. देखून जेजू म्हणटा म्हज्या गायनीक गूण जाले, ते आमी सत मानूंक जाय. सत म्हणजे कशें, इतलें इजी ना सत मानूंक. आतां सांगता जेजूचे गायनीक गूण जाला, गूण जाला, गूण जाला, गूण जालो. कितले फावटी म्हणूंक जे म्हणटात प्रिचराक, सांगता 5 फावटी म्हण, कोण म्हणटा 10 फावटी म्हण, पूण 100 फावटी म्हण जाता की जायना. कित्याक तो आतां नियम पळटा. म्हळ्यार 10 फावटी म्हणचे, 11 फावटी म्हणचे, 12 फावटी म्हणचे, ते नियम ना. जेजू म्हणटा मन बदली कर. उतरान आयकोन न्ही तें भितर उलयता. आतां समज तुका एक डॉक्टरान रिपोर्ट दिलो, तुका हॉस्पिटलाक गेली, ओके, जाल्यार तूं हॉस्पिटलाक गेली, डॉक्टरान तुका रिपोर्ट दिलो नॅगेटीव रिपोर्ट, म्हळ्यार तूं कांय प्रॉब्लेम ना तुका. जाल्यार रिपोर्ट दिलो ना, तूं एक 6 म्हयन्याचो बस, हे समजता 6 म्हयन्याचो, तर कितें जातलें तुका? रिपोर्ट उलयता की ना? हांवें सारकें जेवता, योगा करता, सगळें हांव सारकें परफेक्ट, वेगी उठ्ठा, वेगी न्हिदता, सारकें आसा. आतां डॉक्टर म्हणटा 6 म्हयन्यांत बस, 6 म्हयने. आतां कितें जाता, रात दीस ते उलयता की ना भितर, रिपोर्ट पळयता, अशें कशें जालें, कितें जालें. आनी 6 म्हयन्यांनी तूं तो फुग्गा पळय जाता तशें जाता. कित्याक तुजें मन ताणें तुवें घेतलें तें उतर आनी मनान घेतलें आनी तुजें सद्दां उलयता तें उतर. खालें जालें, कितें जालें, कशें जालें, कोणा कडेन गेलो, सगळें उलयता तें उतर. तशेंच देवाचें उतर म्हणूंक जाय. जेजूच्या गायन्यांक गूण जाला, हय जेजूच्या गायन म्हणून तें आतां फुलता न्ही, तें हें जाता उज, म्हळ्यार काल म्हणटात उज वाडयता. जेजूच्या गायन गूण जाला, तें मन बदली करता. मन बदली कर ना,
कोणी म्हटलं तो कोण जाता हे आसा रे ना जेजूच्या गायन कोण जाला तो म्हणटा तें जाता देखून आतां ब्रदरांचं केलें पळय कदळे कोण वेस्कत आसात वीक आसात ताणें कित्याक स्ट्रॉंग म्हणचे कित्याक तें उतर काम करता हांवें स्ट्रॉंग आतां वीक दिसता हांव वीक आसा पूण हांव सांगता हांव जेजू वरवीं जेजूच्या कृपे वरवीं हांव स्ट्रॉंग आसा देखून पौल कितें म्हणटा एक उतर केल्या तें पौल 4:13 फिलिपियन 4:13 म्हाका बॉल दितेल्या सवय सर्व संगती करूंक हांव शकता बॉल दिल्यार समिया म्हळ्यार जेजू सवे या म्हळ्यार ते उतर सवे हांव सगळें करूंक शकता कित्याक तो वीक तो मनीस देवा सारकें काम करूंक जायना पूण जेजू ताचे भितर आसा पवित्र आत्मा भितर आसा तो काम करता म्हळ्यार आतां आमी समजता हांव काम करिना हांव ना पूण तो जेजू आसा देखून तो करता म्हणजे म्हज्या कुडी देखून म्हजे कुडी ताका दिवची आतां आमी कितें अर्पिता एक काणी करता हे करता वय मू सगळे आयतार दीस काणी करतात कोण नाल्ल हाडटात कोण ते कितें फ्रुट्स हाडटात आनी देंवतात बरें इतलें बरें हाडटा आनी जेजू कितें म्हणटा तें कांय म्हाका मानवाना तें ओल्ड टेस्टामेंटाचें दिता आनी काणीक दिता म्हळ्यार आमी देवाक खुशी करूंक येता ना देवाक खुशी जायना तें देवाक खुशी कशें जाता भोंवडटान मात्र देखून आमी काणीक दिता एक लोकां खातीर लोकांक दाखोवंक जेजून पयलें म्हणजे तुजें काळीज पळयता हांव देखून काणीक कांय येना काणीक तुका तूं भेटोवन दी म्हणटा तें काणीक प्रेज द लॉर्ड देखून आमी उतर केलें रोमन 12:1 आमचें बलिदान कशें जायचें आमकांच आमी दिवंक जाय 12 रोमन 12:1 तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयिल्ल्या व्हड काकूटीचो उगडास काडून हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानतात असले एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसय प्रेज द लॉर्ड पळयलें आमकांच देवाक समर्पण दिवचें म्हळ्यार कितें आतां आमकां आल्तेर वचून दवरची मागीर कत्रुची ना आमकां म्हळ्यार म्हजो वेळ म्हजे रिसोर्स म्हळ्यार कितें आसा पळय देवाच्या राजा खातीर आतां खंय गेल्यार प्रिचींग करूंक जाय देवाचें प्रसंग करूंक जाय जेजून कितें केलां तें सांगूंक जाय पूण तें सांगल्यार तुका लज दिसता एक भेन दिसता आनी कोण कितें म्हणटात मारूंक येतात सगळें करता पूण सोंसचें पडटा देखून तें बलिदान देखून ताका म्हणटात बलिदान अशें न्ही की आमकां व्हड वस्तू दिलो ही करचें ना तें बलिदान तें एक रिच्युअल तें पयलें केलां तशें आनी की मोन आमी बदली करूना आमकां बरें दिसता लायनीन वचूंक डेकोरेशन करून घेवन हें दिलें तें सगळें बरें पूण ना जेजू म्हणटा ना म्हाका तें सगळें मातसो आना तुका तूं दी कित्याक तुजो वेळ दी म्हाका पयलें स्थान दी मागीर सगळें जाता पयलें स्थान म्हणल्यार सकाळीं उठून घेवन काय म्हणटात रोजरी घेवन हात वयर करून तशें न्ही पयलें म्हाका म्हणजे म्हजें काम प्रिचींग करचें टिचींग करचें कोणाक शिकोवचें तेजें उतर म्हळ्यार काळो नासल्यार उजवाडा कडचें तें काम तो करता तें जावन आसा बलिदान पूण ताका एक रिएक्शन जाता लोकांचें रिएक्शन जाता कित्याक सैतानाक तें जायना देखून ते लोक आमचे विरोध येयना सैतान तांचे तो विरोध येतात ते लोक ना देखून जेजू म्हणटा न्ही बाबा ते कितें करतात ते नेणान ताका तूं बक्षय देखून आमी बक्षूंक जाय देखून मोगान करपाक जाय देवाचें उतर तें कांय जायना प्रॉब्लेम पूण आमी भियेल्यार आमी भें येता कित्याक भें हांगा संवसार आसल्यार भें आसता कित्याक तो मारता कितें उलयता देखून पूण भें आसल्यार कांय जायना तें कांय करूंक जायना आतां सगळे भियेतात कित्याक भियेतात तांकां चुकीदार म्हणटात आतां आमकां देवान नितीवन केलां वय मू कोणाक आसा ती नितीवन तुमी कितें म्हणटा पातकी ही पातक केला न्ही तुमी आतां कितें म्हणटा ती करता आमी पातकी म्हणटात न्ही वय मू आमी पातकी हय
तें देवाच्या उतरा विरोध पाताकच तुजो म्हणटाय हांव पातकी हांव तें तशेंच जाता आतां जेजून म्हाका ताजें नितीवंतपण दिलां म्हाका आतां हांव म्हणूंक जाय हांवें म्हणूंक जाय हांव नितीवंतपण जोडलेलो जेजूतां म्हजें नितीवंत म्हणजे म्हज्या कामान न्ही म्हजें बरें बरें काम न्ही पूण ताणें काम केलां देखून ताज्या कामांत हांव नितीवंतपण म्हज्या कामान न्ही देखून आज हांव सांगता एक इंग्लिशान म्हणटात आय एम रायटियसनस बाय क्रायस्ट जिजस देखून आतां उतर केली ती 2 Corinthians 5:21 पातकाचे खत नसलेल्या देवानं देवानं आमचे बसोत पातकाचे बलिदान केलो अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली वर्सां जायशी केली प्रेज द लॉर्ड पळयले उतर म्हणटा हांव म्हणना उतर कित्याक हांव पातका आसलो पातकान पडलो पयलें बॉर्न अगेन जावचे पयलें बावतेन घेवचे पयलें म्हळ्यार आत्म्यान आमी पातका सैम आसा ते सैम काडीचे जाल्यार जेजू जायचे आनी जेजू म्हणजे पातक घेता ताज्या कुडीन घालता आनी कुर्साक खिळयता आतां हांव पातके न्ही आतां म्हाका कितें दिता तो हांवें पातक केलां ताणें घेतला आनी ताजें नितीवंतपण म्हाका दिता तेन्ना हांव कितें म्हणटा हांव नितीवंतपण जेजू वरवीं म्हजे करवनी देखून ते आमी उतरा प्रकार आसा आनी संवसार म्हणटा ना तूं पातकी तूं रॉंग उलयता ना संवसार रॉंग उलयता पूण जेजू कितें म्हणटा आमी कोणाक धरूंक जाय जेजूक धरूंक जाय की संवसाराक देखून आज आमी म्हणूंक जाय हांव नितीवंतपण जोडलेलो जेजूतां पातकी न्ही कोणी म्हणूंक जाय तांकां चेंज करूंक जायना पूण हांवें चेंज करूंक जाय आतां म्हाका जाय जें कितें जाय जेजून कितें केलां म्हाका भूक लागता हांव जेवता वय म्हजी बायल जेविना म्हाका भूक लागता जाल्यार बायलेक जाल्यार ती जेवता तशेंच आमकांय तशेंच देवातान संपर्क म्हाका एक पर्सनल म्हळ्यार आमचो एक म्हळ्यार व्यक्ती पर्सनल म्हजो आमचो न्ही देव आमकां म्हळ्यार आमचे बाबा म्हणटा म्हळ्यार ते एक देव शिकयलां जेजून पूण आतां देव म्हजो आतां म्हजें रिलेशनशीप म्हजो तो तुजो जाल्यार तुजो पूण तुजें प्रार्थना तसो म्हजे लागीं तो उलयता आनी तो आयकता आनी हांवें उलयलें तो आयकता तोणें उलयलें हांवें आयकूंक जाय तो कशें उलयता तो पवित्र पुस्तकांत तातूंत उलयता देखून तें उतर आयकल्यार आमी समजल्यार आनी ताजो ताळो आयकता आनी तो कितें म्हणटा तूं म्हज्या गायनी तूं गूण जाल्याय तदा म्हजें उतर येता आनी म्हज्या मनांत तेंच गुंता जेजू तुज्या गायनी हांव गूण जालां जेजू तुज्या गायनी हांवें गूण जालां कित्याक म्हजे प्रॉब्लेम पळयना दूख पळयना कित्याक आतां जेजून म्हणलां म्हणजे तुज्या गाया बरी हांव गूण जालां जेजू आर्गां जेजू कितें जाणां मागीर तो विचारता 2000 वर्सां पयलें कशें म्हणजे तुजें पातकां हांवें घेतल्यांत तसोच उलयता भितर मागीर ऑटोमॅटीक पळयतना तुजी दूख गेल्ली तुका खबर ना तशें जाता म्हळ्यार तें हांगा एक वड येता वड हांगा पळयत दिसता आनी भोंवता पूण आमचें भितरल्या भितर उलयता आमी कित्याक डॉक्टराचो रिपोर्ट तशें उलयता आतां देवाचो रिपोर्ट उलयता भोंवट देखून आयकून भोंवट येता म्हणटात न्ही देखून भितरल्यान उलयता तो गूण जालें तेन्ना हांव कितें म्हणूंक जाय आर्गां जेजू एक फावटी बी घालचें जेजूच्या गायनी हांव गूण जालां मागीर जेजू आर्गां हांव तुज्या गाय वरी गूण जालां जेजू आर्गां ऑटोमॅटीक तें काम जाता देखून तशें म्हणटा भावडटा देखून आमचें कितें देवाक कितें मानूं वता आमचें सॅक्रिफायस म्हळ्यार आमी ताका वचूंक जाय ताजें काम करूंक जाय आतां प्रिचींग टिचींग या खंयचेंय आतां हिलींग या कावन्सलींग या तांकां मिनिस्ट्री करचें तें काम करूंक देखून म्हजो टायम पयलीं तें काम करता आनी मागीर म्हजें काम करता देखून ताजें तें काम केल्यार न्ही म्हजें काम एकदम हळू जाता आनी तो करता आनी इजी जाता म्हाका कांय चिंता करची पूण पयलें ताका स्थान दिचें म्हळ्यार तें सकाळीं उठून 3 वरां 2 वरां 5 वरां तशें न्ही पूण पयलें स्थान ताजें काम आतां कोणी आपयता आतां काम करतनाच आपयता म्हाका इल्लें उलोवंक आसा तुजे लागीं ओके म्हजें काम सोडटा आनी तो फोन घेता ताजे लागीं उलयता कितें प्रॉब्लेम तो सांगता म्हाका पयशांची अडचण आसा म्हाका पिडा आसा म्हाका ताप आसा ताका हांवें मिनिस्ट्री करूंक जाय
देवाच्या उतर प्रकार आनी ताका ऑटोमॅटीक तें गूण जाता तेन्ना देव तें मानवता तेन्ना तो आत्मीक बलिदान तें म्हणटा ताका आत्मीक बलिदान पयलें ताजें मागीर तें म्हजें त्या वेळा तें काम करतना म्हजें काम एकदम इजी जाता आनी हांवें कितें केल्लें तें सारकें जाता प्रेज द लॉर्ड देखून आमी कालच ब्रदर आमी ऑलवीन आनी हांव भायर गेल्या ताजें काम केलें पयलें आनी आमचें काम सफळ जालें ताका कोत्ता आसा कशें जालें प्लॅनिंग ऑटोमॅटीक आनी सारके टायमार घरा येयना कशें जालें कित्याक पयलीं ताका स्थान दिल्यार तें आमचें काम तो करता पयलीं म्हजें काम जाय ना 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 मागीर येता रेतीर मागीर येता आतां इल्लें माडयेक वोकात घालूंक माडयेक उदक घालूंक ना पयलें म्हजें मागीर तुजें त्या वेळार प्रॉब्लेम तेंच आमचें देखून पयलें ताजें काम कर ते चड माडयो कित्याक ताणें केल्ल्यो माडयो तुवें करूं न्हय माडयेच्या भितर तो जाणा वोकात कितें सगळं जाणा देखून तशें केल्यार ऑटोमॅटीक तें फळ येता कित्याक ताच्या उतराक तुवें ध्यान दिलें वोकात घालची गरज पडना देखून तें काम करता तो कित्याक तुजेर रोंदो नासल्यार संवसाराचे नियम अरे वोकात घालेची अरे पावस सगळें आमी चिंता तर चिंता आनी भें आसल्यार कांय जायना देखून ताका सोडीचें आनी तो आमचें काम करता त्या वेळार आमकां कळटा की जेजू कशें काम करता पळय देखून मागीर आनीकी उत्तेजन येता आनी आमी चड आनी चड तेज्या राजान काम करूंक शकता प्रेज द लॉर्ड देखून तो रोमन 12:1 आसा तें म्हणटा आत्मीक बलिदान देखून आमकां तें काम करूंक जाय आनी देव आमचे मागणें कशें मागणें आयकूंकूच आयकना तो कित्याक आमचे मागणी न्ही ताजे उतरा प्रकार ना आमी देवाक मानवता जाल्यार भोवतानच मानूंक जाता भोवतान म्हळ्यार ताणें कितें म्हणलां तुका अभिशेक केला आर्कां जेजू तुवें म्हाका अभिशेक केला तुवें म्हाका बेसावन म्हणला आर्कां जेजू म्हाका बेसावन म्हणल्यार हांवें ताका बोगसिलो आर्कां जेजू म्हाका बोगसिल्याक तुवें मातसो मोग वतलो आर्कां जेजू म्हाका मोग वतल्या तें आमी म्हणूंक जाय तें आत्मीक आमकां दिसना सगळें आत्मीक देणी परल्यान देखून आमी तें सोदूंक आसा बायबलांत सोदूंक आसा देखून तो भोवतानच मानवता कित्याक भोवत आमी उलयता आतां ब्रदरान सांगलें पळय भोवत उलोवंक जाय आतां कोण आसात आंज पुड्यो आसात सैतानी आसात जेजू थंय नासना जेजू भितर आसा म्हळ्यार आत्मो आतां पवित्र आत्मो कित्याक जेजू जावन आसतलो एक काय म्हणटात कूड आसली ताका लिमिटेड आसलो आज म्हज्या घरा आयलो जाल्यार त्याच वेळार त्या प्रवीणाच्या घरा येवंक जायना ओके तशेंच आतां तो अनलिमिटेड तोच पवित्र आत्मो तोच जेजूचो आत्मो म्हज्या भितर आसा तुजे भितर सगळ्यांच्या भितर आसा तो कोणें ताका स्विकारला जेजूक स्विकारला म्हजो स्वामी धनी म्हणून आनी वळख करून घेतलो तो मेलो आनी जिवन जालो म्हणून देखून ते सत पेल्ले जाल्यार तांच्या भितर तो पवित्र आत्मो आसा आनी तो आतां अनलिमिटेड तुमचो तो म्हणल्यार म्हजो आतां सांगते म्हजो आमचो न्ही तो म्हजो आतां तुमी चिंता तुमचो जाल्यार या म्हजो म्हणून देखून ते रिलेशन जाताना म्हजो आमचो न्ही देखून सगळें आसा तर सगळ्यांचे मायंड विंगड आसा म्हजें मायंड सगळ्यांचें विंगड देखून हांव म्हजो म्हणटाना न्ही तो म्हाका मानवता म्हजें आतां तुका मानवता तुवें करचें उतरां म्हणल्यार तुवें करचें देखून तें आमकां जेजून आमकां शिकयलां म्हजीं उतरां म्हजे प्रकार चला कित्याक तें नवें सगळें नवें केलां आतां कोण सांगता म्हाका हें दूख आसा म्हाका डायबिटीक आसा म्हाका पाट दुखता कोण केलां कित्याक तुजें मन बदली करूं नये देवान करूं ना सैतानान केलां कित्याक तुज्या देवाचें उतर ना देखून सैतान आयलो तुज्या घरांत तुका रीग दिलें आनी ताका तो बसला घरांत ताच्या एक घर बसला आनी तो चोरूनच आसा म्हणजे भलायकी चोरता तो कित्याक म्हजे लागीं उतर ना आतां देवाचें उतर आसा जाल्यार ताका तक्षाणी ताका फॉर्मोंक जाता ए सैताना तुका म्हजे वयर अधिकार ना ओके आतांचे आतां निकळ नाजाल्यार तुका सिरप दिता वस आनी दर्यांत वचून पड देखून तशें म्हणून आमकां अधिकार जेजून दिला आनी तशें शिकयता देखून त्या सैतानाक आमकां भितर येवंक अधिकार ना आयल्यारय ताका धांवडोवंक जाता प्रेज द लॉर्ड देखून आमी तें उतर घालया मार्क 11:23 कशें करीचें म्हणून जेजू म्हणटा खरेंच हांव तुमकां सांगता कोणी ह्या दोंगराक उठ आनी दर्यांत वचून पोट म्हूण सांगून आपल्या अंतस्करणांत
दुबाव नासतना आपणें कितें सांगलां तें घडटलें म्हणून सतमंतीत जाल्यार तें ताणें सांगिल्ल्या परीस जातलें. प्रेज जालो पळयलें. दुबाव करिनासतना अंतस्करणान मनान दुबाव केल्यार चलता पूण अंतस्करणान दुबाव करचो न्ही. कित्याक मनान सैतान येवंक जाता पूण हांगा सैतान येवंक जायना. कित्याक हांव आनी पवित्र आत्मो एक जाला. पळय मग म्हणटात की तुमी सत म्हणटात की पवित्र आत्मो तो एक जाला ही आं सत म्हणटाय पक्का. तो सांगतना म्हणटा तुका डावट येता कळटा न्ही डावट येता. तूं म्हाका सांगलें म्हण विचारता की तूं पवित्र आत्मा आनी तूं एक जालाय म्हूण सांग पक्का आसा तुका. प्रेज द लॉर्ड. देखून ओके ते स्क्रिप्चर केली आनी तुका कळायचें न्ही कशें एक जाला म्हणून. 2 Corinthians 5:17 कित्याक आमकां उलोवन कळायचें आमकां कितें आमचें काल म्हणल्यार तो रायट्स कितें बायबलान बरयलां आमचें तें घेवचें आमचें करीचें. ताच्या मात आमी संतोशान आनी खुशान जियेता आसोन आनी एक पिसफूल. नाजाल्यार आमी रडोनूच आसता. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ततय जियेतात तो एक नवी रचना. पोरणें तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. प्रेज द लॉर्ड. आतां कोणीय क्रिस्तांतय जियेता जाल्यार क्रिस्तांतय हांव क्रिस्तांतय दोनी एकच जाला. देखून आतां आमी नवी रचना जाल्या. आतां पयलीं न्ही आतां नवी रचना म्हळ्यार आत्म्यान म्हळ्यार कुडीन न्ही मनान न्ही आत्म्यान हांव नितळ जाला. कित्याक हांवें बावतीस्म घेतला म्हळ्यार बावतीस्म म्हळ्यार जेजू सांगता मेलो आनी जेजू सांगता जिवन जालां. म्हळ्यार उदक म्हळ्यार हांव बुडलो उदकान. जेजू सांगता बुडलो त्या फोंडान बुडलो उदक आनी उदक रक्ताचो एक हें जाता सिंबल. पूर्ण म्हाका न्हणयलो देवच्या रक्तान न्हणयलो नितळ केलें आनी त्याच फोंडान तो उठलो म्हळ्यार जेजू सांगता हांव उठलो रेजरक्शन. तेदो हांव नवो जालो नवो. देखून आतां पवित्र आत्मा म्हजे भितर येता आनी म्हजो आत्मो आनी पवित्र आत्मा एक जाता आनी तें पोरणें तें गेलें. कित्याक म्हणजे पाताक आसले 2 गेले. आतां नवो जाला. आतां जेजू बरी जालां. आतां धवो म्हळ्यार जेजू म्हळ्यार धवो करता सगळें धवें. आतां पाताक ना. देखून हांव पातकी न्ही. आतां जेजूचें नितीवंतपण म्हाका मेळ्ळां. देखून आतां एक म्हजी आयडेंटिटी जावन आसा हांव नितीवंतपण देवा जेजूतान. हांव संवसाराचो उजवाड. हांव भुमीचें मीठ तें आमी म्हणूंक जाय. देखून जेजून कितें म्हळ्यार आमकां आमची आयडेंटिटी आमी अस्कत आमी पिडेस्त आमी गरीब तें म्हळ्यार संवसाराचें उलयताय आनी सैतानाचें उलयताय. तोच म्हणटा तशें म्हणटा तूं म्हळ्यार देवाक ते उतरा विरोध वयता सैतान. देखून सैतान कोण जावन आसा ह्या संवसारांत राज करता तो आमकां दिसना. ताजे उतरा प्रकार केल्यार आमी दस वाडटा. देखून तो राज करता संवसारांत. कोण तो अधिपती. कित्याक आमकां तें उतर मेळ्ळां 2 Corinthians 4:4. स्वतःचो उजवाड तांणी पळोवया म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मती कुरड्यो केल्यात. हाचे वरवीं देवाचेच सारके जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवातेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकनात. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी कितें करता सैतानान आमचे मन कुड्डे केल्यात. जेजून गुण केला म्हणून गोत्तू ना. जेजून आमकां आशिर्वाद म्हणून गोत्तू ना. जेजून आमकां भलायकी सगळें गोत्तू ना वर्सां कांय गोत्तू ना. कित्याक ताणें कुड्डे केल्यात. संवसाराच पळयता न्ही संवसार पळयता तेंच आमी उलयता पूण देवान कितें केलें गोत्तू ना. देखून ताणें आत्मीक दोळे कुड्डे केल्यात. कित्याक तो राज करता संवसार राज करता. संवसार सैतान राज करता. ताणें आदामांतान घेतलें तें आनी तो राज करता. आदामान ताका दिलें. ताणें फटयलें आदामान आनी तो आदाम अविधेय जालो. ते दाळा ताणें संवसाराचेर कब्जा घेतले आनी तो संवसार चलोवन आसा. पूण आमकां एक मरण आसलें. आतां आमकां मरण ना. जेजून आयलो मरण रद्द केलें. आतां आमी मरना. कुडीन मरता जाल्यार पूण आमी आत्म्यांत ताच्या सांगता ससनान. देखून आज आमी जेजूक सत मानले जाल्यार जेजूक पात केलें जाल्यार जेजूच्या कामाचेर आमी विश्वास दवरलो जाल्यार आमी ससनाच्या ससनान ताच्या सांगता जियेता. आतां एकलो आनी एक स्पिरीट जावन ताच्या सांगता आमी जियेता.
देखून जेजूनच निकोदेमासाक म्हणला जेजूक सत म्हणला म्हणल्यार तो आतां म्हणटा ताच्या एकाच पुताक म्हणल्यार तो इनडायरेक्ट उलयता कित्याक तो देवच जावन आसा मनशाच्या रुपार तो देव म्हूण सांगिना पूण तो इनडायरेक्ट उलयता बापान संवसाराचो असो मोग केलो की म्हळ्यार संवसार बरो म्हणून न्ही पक्के आसलो ताका वाट नासली भायर वचूंक कित्याक सैतानान तें सगळें कब्जान घेतलें देखून आतां कोणीय ताका सत म्हणला जेजूक सत म्हणल्यार तो नाश जायना देखून आतां आमी जेजूक सत म्हणटा जेजून कितें केलें आमकां आशिर्वादांनी भरलां गूण केलें बेसावांनी भरलां बक्षिलां सगळें केलां देखून ताका सत म्हणल्यार आमी ना जायना आनी ससनाच्या ससनाक येता देखून तें इटर्नल लायफ म्हळ्यार देवाक सत म्हणूंक जाय आनी जेजूक सत म्हणूंक जाय जेजूक सत म्हणल्यार मात आमी बापाक सत म्हणूंक जाता बाप तोच आनी पूत तोच पवित्र आत्मा तेच देखून आज पवित्र आत्मा आमकां शिकयता सत म्हळ्यार कितें देखून जेजून कितें केलां तें आमचें करचें तें सत आनी आमी जिणी बदलयता मन बदलयतना ऑटोमॅटीक आमची जिणी बदलता आमी करूंक जायना आतां हांव सोरोप येता म्हणजे ना हांव वील पॉवर ना हांव पिवंच ना आतां पळय करिज्मांत एक हें करतात उपास 40 दीस उपास हांव सोरोप पियेना म्हणून पूण इस्टर पयलेच इस्टर मीस जावच्या पयलें सगळें बाटली हाडून दवरतात घरा इस्टर जाल्ले टायम जाल्यार पुरो बाटली ओपन प्रेज जाला पुरो करतात की ना ते वील पॉवर जायना वील पॉवरान पूण जेजूच्या पावरान ताज्या कृपे मरिफात आमकां जाता आतां हांव सांगूंक जाता जेजू म्हाका आशा येता सोरोप पिवंक कायलें करचें सद्दां म्हजें उतर घे म्हजें उतर उलय म्हजें उतर जें मन न्यूय कर म्हजें उतर खा म्हजें उतर पिये आतां जेजू सांगता रावतना जेजू सांगता आतां ताजें सांगता मेडिटेशन करतना उतर करतना आतां म्हाका कळ्ळें जेजू कितें केलां म्हाका जेजून म्हाका म्हजे खातीर कितें केलां तें आतां रिलेशन करता तें हेचो सरस उगडासच येना आनी तो सरस धांवन येता आनी ताका मुखार दवरल्यार तो पियेना कितलेय दवरल्यार पियेना कित्याक आतां जेजू जाला आनी जेजून सांगल्या प्रकार करता तेन्ना तो बदली जाला तो बदली जावना त्या उतरान जेजूच्या उतरान ताका बदली केला देखून आज आमकां मायंड आमचें मन रिन्यू करूंक जाय कित्याक ब्रदर सांगलें आमी 3 भाग एक हांव आत्मा म्हजे लागीं मन आसा आनी कुडींत आसा आनी कुडीक आनी आत्म्याक कनेक्शन ना ताका ही कूड ही आत्मा कनेक्शन ना तेजे मदें एक कोण आसा सोल म्हणटा इंग्लीश कोंकणींत म्हणटा कोण प्राण म्हणटा जीव म्हणटा मन म्हणटा पूण एक सोल म्हणटा मदें आसा आतां ते सोल नितळ करूंक जाय कित्याक प्रॉब्लेम सोलाचे आत्म्याचे न्ही कुडीचे न्ही पूण कुडीक आनी आत्म्याक कांयच संबंद ना पूण मदें आमचो मायंड आसा मायंड ते रिन्यू करचें एक हांगा म्हणटा सैतान उलयता हांगा देव उलयता हांगा सोरोप पियेरे म्हणटा ना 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 कित्याक आत्म्यान राव म्हणटात आत्म्यान रावतल्यार तो सगळें त्याग करता ऑटोमॅटीक ताका ना कित्याक जेजू सांगता आसा न्ही तो विसराता आनी एक फावटी भूकय विसराता तो आतां टिचींग मिनिस्ट्री करतना न्ही भूक विसराता तो कित्याक देवाच्या सांगात आसा पवित्र आत्म्यान बरोवलो आसा आनी तेन्ना तो कुडीक कितें जाय कितें इल्लेशें जेवणार पुरो ताका एक इल्लेशें चड जेवचें म्हणना ताका ताचो ददोशी जाता कित्याक पवित्र आत्मा आतां तो पवित्र आत्म्यान भरतना पवित्र आत्मा सांगता पळय तूं काम कर ताका एनर्जी येता आनी सकट तो काम करता जेजूच्या बळान ताज्या बळान न्ही देखून जेजूय तशेंच करलो ते समेरिटनाच्या स्त्रिये लागीं तो उलयतना ताकाय भूक लागली ताकाय तान लागली मागीर कितें केलें तो पियेवंकूच विसरालो वय मग उदक विसरालो जेवणाकय विसरालो आनी ते सीस म्हणलें कोणी एका जेवण दिल्लें मागीर हसोन आनी कळोन आसा उलयन बरो करून बसला उदक पिवंक येयलो हांगा बसून काल करता ह्यो देखून ताका कळटा तेजो कितें म्हणटा तो बापाची खुशी करचें तें जावन आसा म्हजें जेवण प्रेज द लॉर्ड देखून तें जेवण जायचें तें जेवण केल्यार न्ही आमी एक जीवन आमचें म्हळ्यार काल म्हणटा ताका आनंद भरीत आनी समाधानाचें जिवीत जाता तेन्ना पवित्र आत्मा आमचें तावन काम करता ताका देखून आमची ताका कूड जायची देखून तें आत्मीक बलिदान आमी दिवंक जाय आनी देव काले मानू आतां भोंवडटान आमी भोंवडत उलोवंक जाय भोंवड म्हणल्यार आमकां दिसना तें जेजून केलां तें उलोवंक जाय आतां आमकां भलायकी मेळ्ळ्या आमकां दिसना पूण तें आत्मीक आमकां दिसना भौतीक आमकां सगळ्यांक दिसता सगळी आत्मीक देणी आमकां दिल्यात
ताका हिलींग दिलां, फॉर्गिवनेस दिलां, लव सगळें दिलां. पूण आमचें कणकेचें जाल्यार आमी बोट जेजू तुवें म्हाका मोग दिलें, म्हाका दिलें की मोगच ना काली करूं. तुका मोगान भरला न्ही, म्हजें उतर उलय आनी काम कर. कित्याक तूं पेलाचो मोग करतना म्हजो मोग करताय. देखून तूं सीख आनी म्हजें उतरां आयक आनी मिनिस्ट्री कर. तेंच म्हजें मोग करताय तूं. आनी तुवें मोगान भरला न्ही, मिनिस्ट्री कित्याक मोगान भरला, मिनिस्ट्री करूंक. देखून तो तेजें उलयता आनी ऑटोमॅटीक आगापेला म्हणल्यार आतां तुका दिता म्हाका पाटी नाका कांय, म्हाका कांय आशा ना पाटींक. आतां संवसाराचो मोग कितें दिताय आनी घेताय एक्सचेंज. दिल्यार मात आतां तुज्या घरा आयल्यार मात हांव म्हज्या घरा येता असो आसा संवसाराचें. आतां म्हज्या घराक हांव येयलोय, तुज्या घरा येयना जाल्यार कितें जाता, अरे म्हज्या घरा येयना तो, आतां तुज्या घरा वचना संवसाराचें. पूण हांव येता, तूं येयना जाल्यार चलता. ओके, हांव येता तुज्या घरा मिनिस्ट्री करूंक. त्या वेळार हांव एक्सपेक्ट करिना म्हाका दिता घेता तें ना, पूण ताजेर समजून आसा. त्या वेळार तें मिनिस्ट्री चलता आनी काम जाता आनी तो करता. म्हणजे हांव करिना, तो म्हणजे म्हाका ताका म्हजी कूड जाय आनी तो म्हज्या कुडीन तें काम करता. त्या वेळार तो म्हजें सगळें काम करून दिता. सगळें आमी आनंद आसता आनी एक समाधानांत आसता. प्रेज द लॉर्ड. देखून तो भावार्थ म्हणे, देखून ब्रदर सांगले म्हणजे भावार्थ उलोवंक जाय, भावार्थ तो मानूं येता. बाकीचें आमचे दिमी घाल्यार तोपल्यान दिमी घाल्याय, तूं कोणें सांगलें दिमी घालूं, हात वयर केले कोणें सांगलें, हात वयर करून वाती पेटयले कोणें सांगलें, तें डेकोरेशन कोणें सांगलें तुका, हांवें सांगूं ना. तूंच करताय. कित्याक तुजें मन बदली करून पोरण्या तेस्तामेंत आसा हितून नवें करूं न्ही. आतां नवीकरण तूं सांगता म्हणजे तुजें मन बदली करप. सर्गीचें राज तुजे भितर आसा, भायर ना, तुजे भितरच आसा. देखून तें आमकां समजल्यार न्ही आमकां भावार्थान ताका मानूंक जाता. तें उतर घेयत जाल्यार आमी पळया हिब्रू 11:6. तरी पूण भावार्थ विणय कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना, कित्याक देवा लागीं सत्तेल्यान देव आसा आनी आपणाक सत्तेल्याक तो प्रतिफळ दिता म्हणून पातये जाय. प्रेज द लॉर्ड. पळय हांगा बरयलां देवाक कशें मानूंक जाय, भावार्थान मात. आनी आमच्या कार्यांनी तो मानूंक जायना. एका कार्यांनी करता मनशाक मानूंक. आतां तो आत्म्यान आसा, पवित्र आत्मा भितरच आसा आमच्या. तो आमच्या ते उतरा प्रकार उलय म्हणटा आनी त्या वेळार तो भावार्थान म्हणटा. तूं दुखल्यार तो सांग आय एम हील्ड. ऑटोमॅटीक तें हिलींग जाता. देखून पिडाक आयल्या पिडेचे विशयन समस्या विशयन उलयना काय, समस्या सांग वच केलें सांगले उठ आनी खंय वचून पड. समस्या सांगून आतां आयकलें न्ही उतर तुमी मार्क 11:23 कितें म्हणटा, त्या समस्या सांगूंक जाय, समस्या विशयन सांगचें न्ही. आतां आमी कितें करता, समस्या विशयन सांगता की ना पळय मग, समस्या विशयन सांगता म्हाका हें जालां, म्हाका तें जालां, म्हाका इस्कॉलान प्रॉब्लेम, म्हाका घराक प्रॉब्लेम, म्हाका पयशे नात, ही म्हाजी बायल उलयना, म्हजो घोव उलयना, हें झगडें काय म्हणटा आमी समस्या उलयता. पूण जेजू म्हणटा समस्याक उलय, उठ आनी चड. देखून ताणें कार्य करून दाखयलें. कशें अंजुराच्या रुखाक तो उलयलो, आयकलां मग तुमी, अंजुराचें मतलब कार्य करून प्रयोग करून दाखयला झाडाचेर. कित्याक तें फळ नातलें, तें सिजन नातलें, म्हळ्यार तो फळांचो वेळ नातलो जाल्यारय तो गेलो. पानां पळयलीं, कित्याक त्या झाडाक पानां आनी फळां सांगता येतात. देखून तो गेलो, फळ नातल्याक ताणें सांगलें, हें झाडाक सांगलें तुजें फळ कोणी खावंक शकचो ना. तशेंच उलयलो बस. आनी तोच घडये तो रोग मेलो. पूण ताणें पळोवं ना त्या झाडाक. म्हूण जेजून तांकां त्याच वाटेन ताणें पाटी हाडिल्लें त्याच सांजेर. आनी ताणें पळयलें लोक मरून गेल्लो पाळतान, वयतानी पुरो पाळतान सुकोवन गेलो. देखून आज आमकां कितें आतां लोंगूट जळोवंक जाय जी आमी कितें करता, एक हप्त्या पयलें कातरिता मरो, कातरिता फोडटा मागीर सुकयता. कितले दीस लागतात, एक हप्तो लागतलो की ना, एक हप्तो लागतलो. पूण तो रोग सुकोवन गेलो त्याच काळाच. देखून जेजू म्हणटा तशें उलयचें त्या स्पिरिटाक. खंयची पिडा आसा पळय तो स्पिरीट. आतां कॅन्सर
ताजें स्पिरीट उलयचें कॅन्सराच्या स्पिरिटान तुका हांव बोट दाखोवन म्हणचें तुका हांव कर्स करता तुका हांव शिरयता उठ आनी चल दर्यांत वचून पड आनी ते आदेश ऑर्डर दिवन उलयची आतां आमकां देवान ऑर्डर करूंक तेजें नांव दिलां जेजूच्या नांवान आनी जेजूच्या कृपेन म्हळ्यार कृपा म्हळ्यार कितें ताचे सकत म्हाका दिल्या ताणें म्हाका फावो न्ही हांव फावो न्ही पूण ताणें सांगलां तुका हांवें सकत दिल्या कृपा दिल्या त्या अधिकारान तूं उलय म्हज्या नांवान ते ताका सांग स्पिरीट ऑफ कॅन्सर हांगा तो ह्या कुडींतान भायर सर निकळ जेजूच्या नांवान आनी तें उतर गेलें आनी त्या मनशान सांगलें अर्गन जेजू म्हाका गूण केल्या तें जायना दिसना पूण ताणें उलयतना बिलीव केल्या ताणें आनी ताणें सांगलें वय आर्गां जेजू हांव गूण जालो हांव गूण जालो आतां तेजें मन हांगा घुंवता तेजें उतर म्हणल्यार रेमा म्हणटा ताका तुज्या भितरल्या भितर तें उलयता जेजू तुज्या गायनीक गूण जाला जेजू तुज्या गायनीक गूण जाला वखद घेवंक जाय वखद बंद वखद घेवंक जाय आनी जेजू सांगूंक जाय आनी ऑटोमॅटीक बदली जाता मागीर तो डॉक्टर आतां कॅमो घेवचो गरज ना सगळें तुजें रगत सारकें जालां आनी तूं हेल्दी जालें कित्याक केलें जेजून केलें वखद घेतलें पूण जेजूचें आदार जाय जेजूचें सांगचें एग्री जाय दोनी एग्री जाताना आमकां तो फलितांश आमकां मेळटा प्रेज द लॉर्ड देखून आमी करूंक जाता आमकांच आमी हिलींग करूंक जाता कोणी प्रिचर टिचर जायचे म्हणना पण नवे रस्त्यार आमकां कळायचे आमी शिकायचे देखून रेतीर मंदिराक येयचे रेतीर मंदिरान कितें करता शिकयतात कशें भायर येवचें कितें उलोवंक जाय कितें मिनिस्ट्री करूंक जाय खंयचें उतर उलोवंक जाय तें शिकयल्या उपरांत मागीर आमकां शिकता त्या वेळार आमी पवित्र आत्मा आमकां आदार दिता आनी तो करता काम आमी करिना कित्याक आमकां खाली वचूंक जाय कूड जाय जीप जाय बस तो उलयता तो आमचो काम करता आमी करिना तोच काम करता तें उतर काम करता उतर जावन आसा जेजूच उतर जावन आसा जेजू आतां तो आत्म्यान म्हणल्यार तो पवित्र आत्मो तोच तो बाप तोच उलयतलो देखून आज आमच्या संगाता जेजू आसा आत्म्या रुपान आनी तो आमच्या तान काम करता देखून आज तो म्हणटा तुका आपयलां म्हज्या राजान काम करूं खंयचें काम म्हजी सुवार्ता प्रचारूंक खंयचें सुवार्ता हांवें कितें केलां तें आनी तांकां मेळाशें कित्याक आमकां आतां काळोख नासलेल्यांक उजवाडाक हाडूंक जायची पूण आतां आमी उजवाडाची मनशां क्रिस्तांव सगळे उजवाडाचे वय मू पूण जाल्यारय काळोखांत आसा कित्याक तांकां सत मेळूना बावतेन घेतला बोर्न अगेन जालां जाल्यारय आमी तेंच म्हणून आसा जेजू म्हाका गूण कर जेजू म्हाका आशिर्वादान भर जेजू म्हाज्या भुरग्यांक राख जेजू म्हाका भुरग्यांक शिकप दी तशें म्हणटा की ना देखून ताणें म्हणल्यार कितें आतां ब्रदरान शिकयलें पळय वीक आसल्यार स्ट्रांग म्हण तो हें जाल्यार कितें पूण ना तो बरो हुशार आसा तें म्हळ्यार उलोवंक जाय बेबदोनी तो सरत पियेना तो बरो मनीस तशें म्हणटा तें उलोवन घेवन तें काम जाता उतर आनी सोरो पियेलो आसा ओके कितें म्हणल्यार तेका एगेन्स्ट उलोवचेंच न्ही देखून उलयल्यार आमी चूक करता देखून जेजूक कितें केलें मारलें कारें केलें ताणें ताका थापटां गेलीं थुकलें थिंपी उडयली आनी सगळ्यांनी मारलें ताका कालें म्हणलें की ताणें कांय म्हणून तोंड दांगलें ताणें कित्याक तेजे बापायची खुशी करतलो देखून आज आमकां मारल्यारय गाळी सांगल्यार कितें जाल्यार आमी ओगे रावचे आनी उलयल्यार आमी सैतानाक आमकां आमचेर अधिकार दिता मागीर आमी रागान उलयता गाळी दिता आनी उलटेंच उलयता आनी तो सैतान तें खुशी जाता देखून तो रेडी आसता खंयचें उतर उलयलें आनी एक तें उतर देवाच्या उतरा विरोध गेलो आनी तो अटॅक करता आनी हांव तेंच उलयतां मागीर सैतान आमचो कब्जा घेता पवित्र आत्म्यान काम करूंक दिना त्या वेळार आमी चुकोन पडटा जाल्यारय आमी जेजू लागीं वयता जेजू हांवें चूक केली आनी तो बोगसूंक रेडी आसा कित्याक तो बोगसूंचो देव मोग आसता देव आनी तो आमचो सगळ्यांचो मोग करता अशें न्ही पातकी म्हणून ना परत्यान तो नवें कर तुजें मन नवें कर म्हज्या उतरा प्रकार ताजें काम जावन आसा सद्दां आमकां करेक्शन करचें तो खंडन करिना तो पातकी पतकी म्हणा तो खंडन करपाक करिना तो आमकां
ताच्या उतरान मारता आनी मोगान मारता देखून ती आमकां कळत देता तुमी वेंचीक पुताची काणी आयका कितें ताणें केलें आनी कितें उपरांत जालें आनी मलगडो पोत सगळो नियमार पाळटलो आनी तो भायर गेलो आनी पातक्या वचून भितर येयलो आनी ताका सुटका मेळ्ळें देखून आज जेजू म्हणटा येया म्हजे लागीं वजन वयतलें न्हू या कितें म्हणटा खंतीन पडून वयतलें म्हजे लागीं या म्हजें उतर घेया हांव तुमकां विशय दितलो म्हळ्यार विशय म्हणल्यार म्हज्या उतरान रावा हांव गूण जालो आर्गां जेजू हांवें संपत्तेन भरलां आर्गां जेजू म्हजें लॉन फरीक जालें आर्गां जेजू तेंच म्हणूंक जाय ऑटोमॅटीक तें काम जाता कोणीय कितेंय काम करता पूण म्हाका दी म्हळ्यार काम जालें कित्याक तेज्या उतरा विरोध उलयता देखून आज आमकां उतर मेळ्ळें जाल्यार आमचें काळी धरण काडटलीं आनी तें मोड करूंक जाय आनी तेजें उतर घेवंक जाय आनी तेंच उतर म्हणटा तें रावंक जाय हांव वीक आसता जाल्यार हांव स्ट्रॉंग हांव पुअर जाल्यार आय एम रीच म्हणूंक जाय तशेंच आमी म्हणूंक जाय देखून जेजू म्हणटा भोंवडटले कितें पळयता तें उलयना काय कितें पळोवंक जाय म्हज्या उतर प्रकार आसा तें उलय हांवें कितें केलां तें उलय आनी तुजें जिवीत नंदन म्हळ्यार एक आनंद भरीत आनी एक समाधानान भरीत जाता प्रेज द लॉर्ड आयक समजलात न्हू आनी कितें विचार जाल्यार विचारा आनी हांगा या म्हळ्यार मेरमेजाले या म्हळ्यार 4 दीस रावा जे उतर आयका आनी संतोशान आनंदान पाटी वता आनी दुसऱ्यांक तुमी उतर शिकयतात मागीर तुमी उगर्दे गेले अरे कशें शिकलें कशें जालें आनी तुमचे लागीं येतलें उतर कशें म्हाकाय शिकय आनी तुवें शिकोवंक जाता कित्याक आमी देवाचें उतरां म्हळ्यार उरत वचना इगर्जे पूण आमी एक कोणाक दूख आसा जाल्यार तांकां पळोवंक जाय कशें कितें दिसता आनी विचारूंक जाय जेजू गूण करता की ते सांगतली जेजू गूण करता म्हणून पळय तुमी इगर्जेन कोणाक विचारा जेजू गूण करता जेजू गूण करता म्हणटली मागीर तुका एक हें म्हणल्यार काल म्हणल्यार संदर्भ मेळटा उलोवंक देवा जेजू विशयी जेजून कितें केलां देखून ताका सांगूंक जाय आतां आयक म्हजें उतर एक जेजून कितें केलां सांगता संवसारान कितें केलां तें गुप्त आसा तुका जेजून कितें केलां सांगता आनी तेजें परिवर्तन जाता मागीर तांकां सांगता चल आतां दूख गेली आतां कळटा मागीर तांकां कळटा अरे कशें जालें ना जेजून केलें आनी ताणें मन बदली केलें आनी तांकां तें मेळटा प्रेज द लॉर्ड आर्गां जेजू आतां क्लोज करया सगळींचे बापा आमकां आर्गां दिता तुवें आज आमकां शिकयली आमचें मन बदली करून तुजें उतरां उलोवन आमी तुवें सांगल्या प्रकार तुज्या सर्गीच्या राजान काम करूंक तुवें आमकां आपयलें आनी तूं सांगताय तुमच्यो कुडी दिया तें जावन आसा आत्मीक बलिदान आर्गां जेजू तुवें सांगलें भावार्थ उलय कित्याक तूं भावार्थानच मान वताय जेजू आज आमी तुजें उतर आयकलां जाल्यार आमचें मनां बदली करून चिंता बदली करून तुज्या उतरा प्रकार आमी उलयता आनी तें तुवें कितें केलां कुर्सार तें आमचें करून घेता कित्याक तुवें आमकां तुजो आत्मा दिलाय तुवें आमकां बसावांनी भरलाय आनी तुजो पवित्र आत्मा आमकां दिलाय जेजू आर्गां तुका तुवें संवसारांत आयली आमकां सोडयलें गुलामपणांतल्यान आज आमकां एक सर्गीचें वाट दाखयलें आनी त्या वाटेन आमी चलोंक आनी उपरांत तुज्या सांगाता ससनाक जियोंक तुवें आमकां फोव केलाय आर्गां जेजू हें प्रार्थना जेजू तुज्या नांवान आमी म्हणटा आमेन प्रेज द लॉर्ड जेजू आर्गां प्रेज द लॉर्ड